भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या फुडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पोहोचले. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो ह्या सकाळच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घा दिवया कित्याक आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा. तशेंच बागेवून सान फ्रांसीस सावेराचे फेस्ताचो दीस जावन आसा. आज आमी देवाक अर्घा दिवया हो बागी दीस ताणें आमकां फावो केला. तशेंच देवाची उतर ह्या सकाळच्या वेळार आमकां जण एकल्याक म्हणटा की ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा आमी देवाक अर्घा दिता आसतना आज ताच्या विचित्र कृत्याचो आमी उपकार पाठोवया. मात्र न्हय आज त्या दुनियाक आमी अर्घा दिवन सांगाता साम 105 वर्स 1 to 5 सांगाता म्हणया हालेलुया. सर्वेस्परा अर्घा दिया ताचे नाव उलो मारा. परजामोदे ताची कृत्या प्रगट करा. ताका गीता गाया. ताची स्तुती करा. ताची आश्चर्या वर्णिया. ताच्या पवित्र नामान अभिमान बघा. सर्वेस्परा सोदतल्याची काळजा उल्हासूं. सर्वेस्परा सोदा ताची पदवी सोदा. सदांकाळ ताचे मुखामोळ सोदा. ताणें केल्या आश्चर्याचो आनी विस्मिताचो ताणें उसारल्या निर्णयाचो उगडास धरा. हालेलुया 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 हालेलुया. ह्या सकाळच्या देवाची उतर म्हणटा की सर्वेस्पराक सोदा. कोणाक सोदूंक जाय? सर्वेस्पराक सोदा. ताची पदवी सोदा. ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा सगळो म्हयनो आमचो आशिर्वादीत जावन दी. आमी हातां गेल्ली कामां ती पोंता पावोवन दी. आमच्या जिवितान बेसांवां देवन येवं दी. मात्र न्हय गी आमी सगळो म्हयनो सोम्याच्या मोगा थंय एक जावन रावूंक आज आमकां तोच जेजू कृपा बळ सगत लाभून दी. एक मोठी टेस्टमनी ह्या सकाळच्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा हांव तुमच्या मुखार दवरतां. एक भयणीन आनी तिच्या घोवान म्हाका शेअर केल्ले बो आपुरबायेची एक टेस्टमनी जावन आसा. ती म्हणा लागली की तिजो घोव म्हणा लागलो की म्हजी बायल अशे मागण्यान भितर सरला की तिच्या मागण्याद्वारी आज हांव बदलला. आनी तो म्हणा लागलो की मुखार उलोवन ब्रदर फाटल्या 4 म्हयन्यांत हांव म्हजी मिसस कंटिन्यू मागण्या आयकून आसा आनी हांव मागण्या बसनातलो आनी थोड्या फुडें हांव पियात आसलो आनी जायतो म्हाका राग येतालो. म्हाका उसांबळाय जातालें कित्याक म्हण कळीत ना. आनी
एक दीस म्हज्या बायलेचेर राग काडटा आसतना म्हजे बायल म्हणूंक लागले की हांव सोम्यातें संतोसून आसा, सोम्यातें कुशाल पावून आसा, तूं कितले उसांबळ जाल्यार व्हडना. तसो जेजू एक दीस तुका समाधान दिता. आनी ती म्हणूंक लागली की जो हांव प्रमाणे शुभ वार्तांत 14:27 वळी अशें म्हणटा की हांव तुमकां समाधान दिता, म्हजें समाधान तुमचे भितर दवरून वता म्हणला. तसो जेजू म्हाका समाधान दिला, तसो जेजू तुकाय समाधान दितलो आनी तुजे भितरली उसांबळाय तो जेजू पयस करतलो. वाचया घडी भर आमी. समाधान तुमचे थंय समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वता, म्हजें समाधान तुमकां दिता, म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता. संसार असले समाधान दिवंक शकना, संसार असले समाधान दिवंक शकना, संसार असले समाधान दिवंक शकना. आनी तिणें उसारन बायबल वाचून म्हाका सांगलें आनी म्हाका इतलो राग आसलो की आनी त्याच वेळा हांव पियो नासलो. आनी ते देवाचे उतार वाचता आसतना तिणें म्हज्या मोतीन कितेंय लागल्या बरी जालें. आनी त्या दीस आनी परत आयकूया म्हूण म्हाका भोगलें. आनी तिणेंच आयकल्लो व्हिडियो हांव सांजेर गुप्ती म्हज्या रुमा भितर बसून हांवें आयकलो. आनी त्या दीस म्हाका मेळ्ळे उतार हे जावन आसा, हांव समाधान तुमकां दिता, म्हजें समाधान तुमचे भितर दवरून वता, तुमी खंत करची सोडा. त्या दीस जावन ते जेजूचेर हांवें पातयेवंक सुरू केलें. मात्र न्ही ते जेजू थंय एक जावन रावंक सुरू केलें हांवें. मात त्या दीस जावन सरसोन आज हांव आनी म्हजी मिसस आमी सांगाता मागणें करता. आज आमच्या कुटुंबांत समाधान आसा, आमच्या कुटुंबांत जेजू आसा, आमच्या कुटुंबांत ताजी सकत दिसान दीस आमी अनुभव करनासात. म्हज्या मोगाचे न्हू एकच तांच्या जिवितान काम केले देवाचे उतार. कितें? देवाचे उतार. कितें? देवाचे उतार. देवाचे उतार. आज आमच्या जण एकल्या जिवितांत सगळो म्हयनो आज देवाचे उतार काम करूंक जाय. ह्या सगळ्या म्हयन्यांत आमी उसांबळ जावच्या बदलाक, आमी रागार जावच्या बदलाक, आमी देदस्पोर जावच्या बदलाक त्या सुम्यातें पातयेवया, ताच्या उतराचेर पातयेवया. आज म्हणया विस्वासा सुम्याचेर हांव चलत आसतना तुजेर हांव पातयेता. आज त्या सुम्याचेर पातयेवया, आज ताचेर भावार्थ दवरया. केदे व्हडले कश्ट येवं दी, अडकळ्यो येवं दी, पिडा आमच्या जैत व्हरून दी, तो जैत जेजू आमच्या सांगाता आसा. ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा सगळो म्हयनो ताच्या आतां सरेंडर करया, आमची जिवीत ताच्या आतां समर्पीत करया आनी सांगाता आमी म्हणया तुजेर हांव पातयेता. म्हणून ह्या गायना द्वारी आमी जण एकले सांगाता म्हणया वेळार. कष्टाची मोडा आयल्या वेळार तुजेर हांव पातयेता. जेजू मोगाळा तुजेर हांव पातयेता. जेजूचेर पातयेर म्हणया आमी जण एकली. तुजेर हांव पातयेता. जेजू दयाळा. कष्टाची मोडा आयल्या वेळार तुजेर हांव पातयेता. जेजू मोगाळा. त्याच जेजू मोगाळाक अर्घा दिवया. वाकण्या दिनवास्या हर एका दिसा ताचे उतार दान ताच्या भुरग्यांक तो बऱ्यापण लाभून आसा. प्रत्येक तरांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकूया. हांव हेलेन नालासुपारा रावता. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या पुताची CS एक्झिक्युटीव एग्जाम आशिल्ली आनी म्हाका मस्तू भिरांत आशिल्ली. हांवें ते दडा ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोवंक पेटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका किर्तनांत 71 5 रिपीट करूंक सांगलें. सांगत आसा हांवें किर्तन 121, मॅथ्यू 7:7, मिका 7:7 सांगता रिपीट केले. आनी हांव सदांय दिसाक 3 पटी ताचे मागणें एटेंड करतली आनी देवाचें उतर रिपीट करतली. देवाक असद म्हणलें कांयच ना आनी म्हजो पूतय देवाचें उतर रिपीट करनाशिल्लो. आतां तो बरे मार्क्सांत ऑक्टोबर 13 तारीखेर पास जालो. देखून हांव जेजू काळजांत अर्गां दितां.
तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करून दी म्हणून मागता. अर्गां जेजूक, स्तुती जेजूक, हालेलुया हालेलुया. थँक्यू लॉर्ड. हांव मंगळूरतान उलयताली नेटपिंटो. हांव म्हजी आनी म्हज्या जावयांची साक्ष दिवंक आशेता. म्हजो जावय मार्च म्हयन्यांत एका म्हयन्याच्या रजेर आयलो. तो लॉकडावनाच्या कारणान ताका वचोंक जावनासल्या कारणान त्या वेळार ताज्या वणयेन म्हाका ब्रदर प्रकाशाचे लिंक धाडले आनी हांव सदांच दीस ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्याक हांव सदांच आयकून धरून मागणें करनासली. आनी ऑगस्टाच्या 10 तारखेक ताजे फोन आयले, मम्मी म्हाका ऑगस्टाच्या 13 तारखेक येचें जालें म्हणून. हांव भोव चड संतोश भोगलो म्हाका. आनी तशेंच तो बऱ्या तरान दुबयक पावलो म्हणली खबर संतोशान म्हाका आयकली. आनी म्हजी एक साक्ष दिवंक आशेता. हांव काम नासतना 1.5 वर्स गांवांत आली. म्हाका घरच्या कामाचे एक काम मेळाचें म्हणून हांव सदांच मागणें करनासली. पूण म्हाका पार्ट टायमाचे 2 कामां मेळ्ळी. तशेंच हांव कामां वचून आसा. तशेंच धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांकांय धन्य देवाक काळजांत अर्गां दिता. हांगाशी 5 प्रॉमिसेस आमी वडातळा उच्चारया आनी त्या सुम्या अर्घा दिवन म्हणया. साम चॅप्टर 120 वर्स 1. म्हज्या आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्परा उलो मारलो आनी ताणें म्हाका जाप दिली. साम चॅप्टर 32 वर्स 8. हांव तुका शिकोवन दितालो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतालो. म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बोध दितालो. साम चॅप्टर 103 वर्स 13. जसो बापूय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपल्या बियातऱ्यांची दया करता. साम चॅप्टर 119 वर्स 133. तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ, वायट म्हजे सैत वरिना जावं. साम चॅप्टर 84 वर्स 9. देवा आमच्या डालीचेर नदर घाल, तुज्या अभिषेक्ताचे मुखामळ पळय. परत एकदा परत टेस्टमनी आसा. आमी आयकुया आनी त्या जेजूक अर्घा दिवया. हांव मंगळूरतावन उलयतां. म्हजो शेजारचो जेराल्डाची तुमचे मुखार साक्ष दिवंक आशेता. ताका तोंडा भितर कॅन्सर जाल्लें. सकाळीं म्हळें तो बरो जायना म्हळें. तशें हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन गेलें. म्हाका देवाचें उतर दिलें. ब्रदरांनी ताचे पासत मागता म्हळें आनी हांवें ताचे पासत मागोन हाडली. तो हॉस्पिटलांत बरो जावन आतां घरा आयला. आतां बरो आसा. ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमा पासत देवा लागीं सदांच मागता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, वगळाप तुका सोम्या जेजू. हाल्लेलुया हाल्लेलुया हाल्लेलुया. हे सकाळीच्या वेळा मोठो नियाळ आज आमी करया. कित्याक म्हळ्यार आज बागेवून सान फ्रांसीस सावेराचे फेस्ताचो दीस जावन आसा. म्हज्या मोगाच्यान बागेवून सान फ्रांसीस सावेरा विशयान तुमी पयले सांताच्या जिणेंत शिकोवन दिता आसतना भोव आपुरबायेन तुमी आयकलात. हांव परतून तें एक्सप्लेन करना. हे सकाळीच्या मोठो नियाळ आमी करया. लूक चॅप्टर 10 वर्स 17 तावन 20 म्हणशे वाचचे घडीभर आमी. उपरांत धाडलेले ते 22-70 संतोषान पाटी आयले आनी म्हणाले सोम्या तुझे नाव काढल्यार, सोम्या तुझे नाव काढल्यार देवसा सहित आमकां खाल जाता. देवसा सहित आमकां खाल जाता. जेजू जाप दिवन तांकां जेजू जाप दिवन तांकां म्हणालो अंतराळा थावन जगलावणे पडलेल्या बरी, जगलाणे पडलेल्या बरी सैतान पडून आपटलो, सैतान पडून आपटलो, सैतान पडून आपटलो, पडून आपटलो. हांवें पळयले पळया सरप, पळय सरप इसू आनी दुस्मनाचे सगळे बोळस पांयतळ मस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिल्या. कोणाक पदवी दिला? आमकां. जण एकल्यांक तुमकां खंयची पदवी दिला? परतून वाचया. खंयची पदवी दिला म्हणून आयका. पळया सरप इसू आनी दुस्मनाचे सगळे दुस्मानाचे आज आमकां उसावलो. भाव म्हणा लागलो की म्हज्या बायलेन त्या दीस
देवाचे उतार वाचून कित्याक म्हळ्यार हांव पियल्लो आसलो मात्र न्ही उसामुळे म्हजे भितर आसली की कितें करचें म्हण कळीत ना. एक तूं कामाचे समस्ये, एक तूं घरांत समस्ये, एक तूं पयशाचे प्रॉब्लम्स, रीण आसले म्हजे भितर परत उसामुळे येताली. कितें करचें म्हण कळीत नासतना हांव पियोवण्याक बलीच जाल्लो. आनी त्या वेळार हांव पियोन घरांत झगडटा आसतना म्हज्या बायलेन देवाचे उतार वाचले. देवाचे उतार ते कितें म्हण वाचले परतून वाचता हांव तेतूंत सुवातेर जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 कितल्या आपुरबायचे उतार. हे उतार ह्या भावाक जिवीत दिवंक सुरू केले. हे उतार ह्या भावाच्या काळजां भितर रिगले. ह्या भितर असली सगळी वायट सकत त्या भावांतल्यान भायर वसूंक सुरू जाली. पळय हांगा देवाचे उतार म्हणटा की पळय सरप इजू दुस्मानाचे सगळे बॉल्स, सगळे दुस्मानाचे बॉल म्हळ्यार हुसांबळाय, बेबदेपण, वायटपण हे काडूंक आज हांवें तुमकां पदवी दिला. प्रत्येक तरां ही बायल कितले दीस उपास मागणे करनासली. देवान तिका पदवी दिली आनी ह्या गांवाच्या भितर आसले सगळ्या वायट सक्तेक भायर घालूंक. पळय एकच वर्ड्स तिणें म्हणलें की तूं कितले उसांबळ जा, म्हाका कांयच प्रॉब्लम्स ना. तूं मारल्यार म्हाका कांयच प्रॉब्लम्स ना. जाल्यार आतां तूं आयक, आतां तूं आयक. हे उतार वाचया. समाधान तुमचे ते तिने गोवा कांयच म्हणू ना. हे उतार ती वाचलेली खंयचे उतार पळय. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता. तुमचे थंय देवाचे उतार ह्या भावाच्या जिवितान डायरेक्टली काम करूंक सुरू केले. समाधान हांव तुमचे भितर दवरून वेता. म्हजें समाधान तुमकां दिता. म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता. ह्या भावाच्या जिवितांत समाधान नातलें. कित्याक आज बेबदेपणा गुलामपणा सांपडलो जाल्यार ताच्या भितर समाधान नातले. समाधान नातल्या कारणान संवय ताचे भितर आयली. ही संवय ताका उसांबळे कर ताका सकयल घालूंक लागली. संसार असले समाधान दिवंक शकना. ती लांब स्टोरी हांवें मोटवीकान तुमकां सांगला. तुम्ही खंत करची सोडा. ते उतार प्रत्येक जण जेरेमिया चॅप्टर 5 वर्स 14 एक घडी भर वाचचे आमी. जेरेमिया 5 वर्स 14. जेरेमिया चॅप्टर 5 वर्स 14. देखून सर्वेस्पोर दळबरचो देव अशें म्हणटा. दळबरचो सर्वेस्पोर अशें म्हणटा. ती अशें उलयल्यात लेगून हांव म्हजी उतरां तुज्या तोंडांत उजो जायशे करता. आनी ही परजा लांकूड जायशे करतलो. पळय म्हज्या मोगाचेर ह्या भयणीच्या तोंडान देवान ताचे उतर उजो जायशे केले. आनी प्रत्येक तरान उजो ह्या भावा भितर वायट संवय भस्म करूंक सुरू केले. आनी देवाचे उतार उच्या बरी ह्या भावाच्या जिवितांत रिगले आनी रिपेंट करूंक तो सुरू केलो. आज तो एक देवाचो भुरगो जावन आज रातां दीस विनंती कर कितल्याय लोकां खातीर तो मागून आसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. एक उतार मनशाच्या जिवितांत परिवर्तन करता. कशें बागेवन सान फ्रांसिसाच्या जिवितांत एक उतार रिगले. आज सांत जावन बागेवन जावन आज कितल्या लोकांक जेजूक तो दिवन आसा. आज म्हज्या मोगाचेर म्हजें आनी तुमचें काम जावन आसा. जण एकल्यान जेजूक दिवचें. आज देवसराची पदवी आज वायट सकत सरप येसू आनी सगळे दुस्मनाची सकत पांय ताळाक घालूंक हांवें तुमकां पावर अँड अथॉरिटी दिला. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आज पांय ताळाक पडल्या वस्तूक आमी आराधन करचें न्हय. आज आराधन करूंक जाय. आमकां पदवी दिल्ल्या त्या जेजूक, त्या सडवणदाराक, त्या जीवदाताराक रातां दीस आराधन करून ताच्या सांगात आमी रावूंक जाय. एक घडी भर आमचे दोळे धांपया. त्या जेजूकच आमी आराधन करया. त्या जेजूक आमी वाकणया. त्या जेजूक आमी दिनवास या. कित्याक ताचेर आमी पातयणी दवरया. आयचो म्हयन्याचो पयलो शुक्रारचो दीस ताचेर वंदोवन ताचे थंय एक जावन जियोवया. ताचे थंय संपूर्ण आमचें जिवीत आज समर्पीत कर मागया. म्हाका पावसो तूं म्हजो इश्ट
इश्ट मोगासो हर एक गरजेन म्हाका पावसो तुझे रावपाक येता जेसू मोगाळा तुझे रावपाक येता जेसू दयाळा कष्टाची मोडा आयल्या वेळार तुझे रावपाक येता जेसू मोगाळा ప్రైజ్ ది లార్డ్ मुझ्या मोगाचेनो ओ महिनो आशीर्वाद सुद्धा उंदी तो सुचिसू आमेन राखूंदी सांभाळूंदी तशेंच आज ध्यानपरा लाईव्ह आराधन 1 घंटो सगळ्या महिन्या खातीर बेसामा खातीर आसतले त्या खातीर आज ध्यानपर कितल्याय लोकांनी 2000 लोकां वयर आयचे आसा फास्टिंग केला दया करून आज प्रत्येक तरान आज ध्यानपरा 3 वरां जण एकले 1003 ते 4 आज सांगाता मेळून आमी माग्या कित्याक म्हणल्यार हो सगळो म्हणल्यार आशिर्वाद असो बेसांव असो कुरपेचो म्हयनो जावन दी जण एकल्यांक आशिर्वादचो दीस तसोच जेजू तुमकां फावो करून दी आमेन.